सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आनंदान भितर सरुया. दिसो आयचो आमचे परबेचो नवें गीत रचून गावया. सूर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान ला सोडुया. खोशेन भरून आमची काळजां देवाक वडवीत मोहिमा निरंतरी दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज विस्प कातोलीक पौद सभा रोजाय सायबिणीची परब समारंभता. आमकां सगल्यांक व्हड खुशालकायेचो दीस, कित्याक रोजाय सायबीण जावन आसा आमची पात्रोण. तिच्या पावलांनी चलूंक आनी पवित्रपणाचो रस्तो धरूंक आमकां उलो. मारयेन आमकां जेजू दिलो आनी आपल्या ल्हानवेक आनी जबाबदारेच्या जिवितांतल्यान आपल्या पुता जेजूची ती गवाय जाली. आमी सगळीं जेजूची नीज पाटलावदारां. क्रिस्ताक आमी परगट्टाव तितलीं आमी ताच्या संबंदान वाडटाव. तर ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना आमी जेजूचे नीज गवाय जावंक रोजाय सायबिणीचे विनवणेन बापाची कृपा मागुया. तशेंच रोजाय सायबिणीच्या आश्रयाखाल आमी जियेतना नावेलीचो दर एक कुटुंब देवाच्या हातांत भेटोवन सायबिणीचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद, कृपा आनी देणी मागुया. मोगाल बाबा भयणीनो, हे आमचे आवयचे देखीन दिसा दिसाच्या जिवितान जियोंक जायते पावट चुकल्या. तर ह्या वेळार खालतिकायेन देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवून सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूट कोर. सोमिया काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. सोमिया काकूट कोर. सोमिया काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टान खुर्सा वरवीं पुनर्जिवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. धर्म दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार तावन
शीस जेरुजाल्याक पोरतोले. एका सोनवाराचे वाटे येतलो हो दोंगोर जेरुजाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतोच ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलिप, तोमे, बार्तोलोम्यो, माथ्यो, आल्फेवांचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवंत शिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदास, जेजूचे माये मारिये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर, तशेंच हेरा ओस्तोऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें देवाचे वडोदकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोटा. आनी एकदां म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोटा. ताणें ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाल्ली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केली ओजापां. पवित्र ओर्चीत, सदां ओर्चीत ताचें नांव. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोटा. आपली भोक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिणके पिणकेंत काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजांत मोनांत गोर्व दोतोल्यांक धांवडायता. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोटा. पदवेदारांक सोदरां वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माय मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस करता धेण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोटा. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या पुतांक दिलें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोटा. उद्गार: Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. भाग्यवंत आंकवार मारये, तूं सदैव, तूं भोव मानेस्त, कित्याक जेजू आमचो देव, प्रमाणीकपणाचो सूर्य, तुजे तावन उदेवून आयलो. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. सोव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारान देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या गोरोण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिये आसलें. आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियों नाका मारिये, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक,
तूं गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबावला आनी वाचटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज विश्व कातोलीक पवित्र सभेन रुजाई सायबिणीचें समरण आमी समरमता आनी आयज हो आमचो नियाळ करतना 2 मुद्द्यांचेर आमी आमचें लक्ष दवरतले. पयले सुवातेर रुजाय, तेर्साचें मागणें पवित्र सभेंत कशें भितर सरलें, केन्ना भितर सरलें हाचेर आमी लक्ष दवरतले. आनी दुसरो मुद्दो रुजाई सायबिणीची परब समरण हें पवित्र सभेंत कशें सुरू जालें हाचेरूय आमी ध्यान घालतले. पयले सुवातेर रुजाय, तेर्साचें मागणें. आदीं जेन्ना तरणाटे मोठांत मॉनस्ट्रींत भितर सरताले तेन्ना थोडे नेणार आसलोले आनी जेन्ना सकाळीं पवित्र सभेचें मागणें जातालें हातूंत स्तोत्रां आसतालीं तें वाचूंक तांचे लागीं घडोन आसलें. आनी असल्या वेळार स्तोत्रां 150 आसात देखून हे नेणार तरणाटे आपल्या हातांत कोंत घेवन 150 फावट आमच्या बाप्पा हें मागणें म्हणटाले. उपरांत मारयेची भक्ती सुरू जाली आनी नोमान मारये हें मागणें भितर सरलें आनी तेन्ना हे तरणाटे आपल्या हातांत तेर्साचें कोंत घेवन मारयेक मान दिवन 150 फावट पवित्र सभेचें मागणें कशें नोमान मारये म्हणटाले. उपरांत आमकां पवित्र सभेची परंपरा कॅथलीक ट्रेडिशन आमकां सांगता त्या प्रमाणें आंकवार मारिया 12व्या शेंकड्यांत बाग्यो दुमिंगाक दिश्टी पडली आनी हे तेर्साचें मागणें हे बाग्योंता वरवीं पवित्र सभेंत सुरू करूंक मागलें. आनी उपरांत 15व्या शेंकड्यांत भक्तिवंत एलन दारा रोश हाणें हें देवस्थान पूर्णपणी कातोलीक पवित्र सभेंत शिपडायलें आनी तेर्साचें मागणें करून मारयेक मान दिवन देवाशी लागीं येवंक पवित्र सभेच्या वांगड्या लागीं मागलें. प्रितीच्यानो, रुजाई सायबिणीची परब पवित्र सभेंत कशी भितर सरली काय 1571 वर्सा बॅटल ऑफ लेपांतो हें झूज सुरू जालोलें आनी क्रिस्ती फौज हांचे लागीं हातियारां तितलीं नासलोलीं आनी तांचे विरोधी जावन आसले ऑटोमन नेवी आनी तेन्नाचो पाप सायब पायस पांचवो क्रिस्ती फौजे लागीं फावो तीं हातियारां झगडूंक नात हें वळखून घेता आनी आख्ख्या युरोप देशाच्या लोकां लागीं हें झूज झुजूंक आनी जैत मेळोवन घेवंक
तेर्साचें मागणें करूंक मागता. आनी असल्या वेळार प्रितीच्यानो हो पाप साहेब रोमा शारान तेर्साचें मागणें करून पुरसांव काडटा. जेन्ना झूज सुरू जाता सुमार 5 वरां क्रिस्ती फौज ऑटोमन नेवी हांचे आड झुजतात. आनी असल्या वेळार हें झूज चलतना प्रितीच्यानो आख्या युरोपान अदी करून रोमा शारान तेर्साचें मागणें करून जैत मेळोवन घेवंक लोक भोक्तीन मारये लागीं विडोवणी करता. आनी जेन्ना 5 वरांनी हें झूज सोंपता तेन्ना हें जैत मारयेचेच विणवणे वरवीं फावो जालें देखून पाप साहेब पायस 5वो जैताचे सायबिणीक मान दिवन परब संबरंभूक पवीत सोबे लागीं मागता. उपरांत 1573 वर्सा पाप साहेब ग्रेगरी 13वो हो माताळो जैताचे सायबिणीचो माताळो आसलो तो रुजाई सायबीण म्हूण परगट्टा. आनी त्या काळांत हांव रुजाई सायबिणीची परब आख्या पवीत सोबेंत संबरंभूंक मागता. प्रितीच्यानो उपरांत जायतीं बदलोवपां जाता आनी आयज आख्खे पवीत सोबेंत ओतुंबराचे 7वेर रुजाई सायबिणीक मान दिता. प्रितीच्यानो जरी तर ऑटोमन नेवी ह्या झुजांत जैत ताणें मेळयलोलें जाल्यार आख्या रोमा शाराचेर ते अधिकार चलयतले आसले. पूण मारयेन आमचो भावार्थ पळयलो आनी भावार्थ जियोंक आपल्या पुता लागीं विणवणी मागून एके भाशेन तेर्साच्या हातयारा वरवीं जैत मेळोवन दिलें. तेर्साचें मागणें जावन आसा एक व्हडांतलें व्हड हातयार आनी पाप साहेब लियो 13वो आमकां तेंच म्हणटा. तेर्साचें मागणें जावन आसा वायटाचेर झुजूंक एक ओत्मीक हातयार. जाल्यार पाप साहेब पायस 11वो आमकां म्हणटा जरी तर तूं देंवचाराक धांवडावंक सोदता पातोक पयसावंक सोदता तेर्साच्या मागण्यांत वेळ सार. तुज्या खासगी जिवितांत तुज्या कुटुंबान पवीत सोबेंत तुज्या देसान तुका शांती जाय जाल्यार भोक्तीन तेर्साचें मागणें कर. प्रितीच्यानो हें वर्तेपण वळखून घेतना आमचो आतांचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटा तेर्साचें मागणें जावन आसा कुटुंबीक मागणें. आनी जेन्ना कुटुंबांत तूं तेर्साचें मागणें करता मारयेक मान दिता तुजो कुटुंब बांदून हाडूंक तुका ओत्मीक बळ मेळटा. हें तेर्साच्या मागण्याचें वर्तेपण आयज वळखून घेतना प्रितीच्यानो मागणें जिवितांत गरजेचें. कित्याक आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदुताच्या इतिहासांत शीस आनी आंकवार मारिया वयल्या कुडांत मागण्यांत बसून आसलोली आनी मागण्याच वरवीं तांकां देव घोटायेन भरता बळान भरता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत देव सोडवणेच्या इतिहासांत भागीदार मारयेक करता. सादी वस्तोरी पूण कांय बरीं नोमानाचीं उतरां बोडव्या वरवीं देव हे वस्तोरेक उद्गारता. नोमान कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्पर तुजें तें आसा. जेन्ना देवा मुखार आमी मानवलोली जातलीं देवूय ही नोमानाचीं उतरां आमकां जोण एकल्याक पुता म्हज्या धुवे म्हजे नोमान तुका तूं देवाचें चड अपुरबायेचें अशें उद्गारतलो. आनी मारिया देवाची खुशी वळखून घेवन आपूण सादी वस्तोरी भावार्थान जेवपी वस्तोरी हें वळखून घेवन देवाची खुशी म्हूण वळखून घेवन उद्गारता ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकण जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आमच्या ह्या नियाळाचो फळ कसो रुजाय हें उतर आमच्या मनान दवरून ह्या उतराच्या एका एका अक्षरा वरवीं आयज आमच्या जिविताक कितेंय तरी आमी संदेश घेवया. रुजाय पयलें अक्षर जावन आसा आर कुणायता राखण. तुज्या जिवितांत तुका राखण जाय देवाच्या आसऱ्या खाल तूं जिवंक सोदता ह्या आवयची तुका विणवणी जाय जाल्यार तेर्साच्या मागण्यांक रुजायाच्या मागण्यांक तूं वेळ सार. आनी तेर्साचें मागणें तूं करतलो तेन्ना जरूर देवाच्या आसऱ्या खाल तूं जियेतलो देवाची राखण तुका फावो जातली. दुसरें अक्षर जावन आसा यू कुणायता उर्बा. वाजेवन हें मागणें केलें फळ आमकां मेळचो ना पूण उर्बेन
जेन्ना ह्या मागण्यांत आमी बसतल्या उर्बेन हे मागणे आमी करतल्या देवाच्या मोगा पासत सायबीण मायचे भक्ती पासत उर्बा आमी दाखयतल्या देव आमचें जिवीत देण्यांनी भरतलो आमकां उर्बेवंत करतलो. तिसरें अक्षर जावन आसा झेड, कुणायता जाप, आवाज, आमचें तोंड. जायते पावटी प्रितीच्यानो आमी मागणें करतना घोडये आमच्याच भितर आमी उतरांचो बडबड करता. तेर्साचें मागणें कुटुंबीक मागणें. जेन्ना आमची जाप आमी सोडटल्या सरळ उतरांनी हें मागणें आमी करतल्या जें कितें आमी मागता उद्गारता तें आमी समजून घेतल्या आनी दुसऱ्यांकूय समजूंक आदाराचीं जातल्या. तेन्ना ह्या तेर्सा वरवीं जें बरेंपण आमकां फावो जाता तें देव आमकां दितलो. चवथें अक्षर जावन आसा ए, कुणायता आप खुशी, युअर विलिंगनस. दुसरो तुका तेर्स करूंक आपयता म्हूण फोर्सान येवंक न्हय, पूण आप खुशेन तुज्याच उक्त्या काळजा मनान तूं हें तेर्साचें मागणें करूंक फुडें सरता. तेन्ना देव आपणाची येवजण आपणाची खुशी वळखून घेवंक तुका अदीक देण्यांनी कुरपेन भरतलो. आनी निमाणें अक्षर जावन आसा आय, कुणायता इश्टागत. जेन्ना मागण्या वरवीं इश्टागतीचें नातें माई मारये रुजाई सायबिणीशी तूं जोडटा, जेन्ना मागण्या वरवीं हें इश्टागतीचें नातें तूं देवाशी बांदून हाडटा तेन्ना देवा मुखार तूं व्हड महान जावंक पावता. किरीत भाशेन रुजाय हें उतर आमच्या मनान दवरून तेर्साच्या मागण्यांक वेळ दिवया. कित्याक भाग्योंत जुजे मारिया एस्क्रिवा आमकां म्हणटा जेन्ना तेर्साच्या मागण्यांक तूं वेळ दितलो, मागण्यांक तूं वेळ सारतलो तेन्ना माय मारिया तिच्या पुताच्या पावलांनी चलूंक तुका बळ दितली, स्वर्गीय राजाची वाट दाखयतली, थारोणाचे वाटेर तुजीं पावलां मारूंक आपल्या पुता लागीं मागतली. तर प्रितीच्यानो तेर्साच्या मागण्यांक वेळ दिवया, मारयेची भक्ती चडोवया आनी भक्तीन काळजाचे खऱ्या मोगान खऱ्या मनान मागणें करून सायबिणीक मान दिवन जेजून दाखयल्ली वाट चलून एका दिसा ह्या माय मारये बरोबर देवाची मोहिमा जोडूंक सदांच तयार आसूंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां जोण एकल्याक कृपा मागुया. देवा उतोर आमी घेतलो ताका आमी जबाब दिला, जबाब सांगली जिविताचो मोगान केल्ली भेटोवणेचो बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोगता. बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोगता. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजी आनी तुमची भेट सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नियाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, आंकवार मारेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गोठ नियाळून आमचें जिवीत बदलोवन जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जा म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचेही सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व कळ्यान सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे परबेच्या समयार आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा.
आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताजे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 nolmaranco sorvispol tu, sorgari संसार बोलल्यात तुझ्या वैभवा. उंचुरकीन तुका जोयसोय, उंचुरकीन तुका जोयसोय. Sorvesporace navi eta takasoy, unsorki tukasoy soy, unsorki tukasoy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्याच सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन पोस्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गोटपोर गोठोया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा पोरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणार आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारतले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा,
सर्वोन दोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. म्हाका भाव विणू जेजूनच आमकां आपल्या बापाक कुलो करूंक शिकयलां. तर हेच मागणें आमचें करून ह्या वेळार सगळीं बराबर बापाक कुलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुतकूर. देवाची शली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुतकूर. देवाची शली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. आयज ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती खरें सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुशल मोना काळजा भोगती कोरया बसून कोरया जेवण. कुशल मोना काळजा भोगती कोरया बसून कोरया जेवण. येतून जेजू आमचे मोदे सास आमकां उतर जिवी. बलिदान दिन वाचनेचें आत्म्याक जेवण घोटायेचें. एकूण तुजें आमचें वरपून बापाक पावय आमचे बसून. कुशाल मोना काळजा भोगती कोरया बसून कोरया जेवण. कुशाल मोना काळजा भोगती कोरया बसून कोरया जेवण. आत्मीक कुमन्यावां खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शेकोना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगोयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण संतोश बरीत काळजांत आमी परगोडटा. हे आमचे सोडवणेचे गूट हांगा भोगतीन समोरुमून आनी ते आंकवार मायेच्या गुलाब माळांत भोगतीन नियाळून ह्या संवसारान जेजूक ताच्या संतोशांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटां आनी मेले उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीन. आशिर्वाद घेवंक आमचे तकल्यो बागुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. स्वर्ग बुजवणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत भरूं. आमीन. सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाठावूं आनी तुमचीं काळजां आपल्या मोगांत थीर करूं. आमीन. भावार्थान परमाशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारान तुमचें जिवीत बऱ्या खोरणांनी फळादीक करूं. सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावोवं. आमीन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सारी साहेबिनी तू आमची राणी विसरो नाका गे आमची मागणी. कृपा दिया आमकां दुखांनी रोडच्या आमची पातकांनी सोमेस्तानी विनोदी को माई तुझ्या पुता लागी आमी सोडच्या सुर्गीची दिणी विनोदी कोर माई तुझ्या पुता लागी आमी सोडच्या सुर्गीची